रजिस्टर केल्ली ही आता एक 1 वीक बॅक. तितून एक केसान जाल्ले की दोनी एक नेबर रावताले. एकूय तो वयर रावतालो आनी एक चली आदी सकयल रावताले ग्रावंड फ्लोर. आनी रावन तेंच्या दोगांचो फ्रेंडशीप जाले. फ्रेंडशीप जावन हो भुरगो आसा तो एक पेंटर म्हणून काम करतालो सर. फ्रेंडशीप जावन मागीर तेंचे दोगांचे कॉन्टेक्ट जाले. कॉन्टेक्ट जावन मागीर हेणें भुरग्यान तेजें कितें गलत काम केलें हेडे आनी वो मागीर हांगासरल्यान एक 2-3 म्हयने जाले तो हांगासरल्यान गेलो. आनी आतां फुडें एक चली आसा फुडें आमकां कळ्ळें की भुरगे घातलेले ते आमी हितून घातलेले आपणा घरा. थंयच्यान कळ्ळें की तें पोटान दुखता म्हणटा ताका मेडिकलाक गेले आनी थंय कळ्ळें की ताका तें 4 मंथ्स प्रेग्नंट. मागीर तेजी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें. आमी CR रजिस्टर केलें आनी रजिस्टर करून आनी हेजे फाटल्यान मागीर डिटेल इंट्रोड्युशन करून ताका फायंड आवट केलें हो कोण कितें सगळें. मागीर तेणें सांगलें आमकां चली. सांगतकूच मागीर हाजे आमी डिटेल ते भुरग्याक आतां भुरगो आसा तो गोंयांत नाशिल्लो. वो आतां यंग भुरगो 21 इयर्साचो. आनी एका मागीर सोदपाक आमी आमचे टीम बी फॉर्म केले. आमी सगळे आमचे डिटेल इन्वेस्टिगेशन घेतलें आनी डिजिटल इन्वेस्टिगेशन ताजें आमी लोकेशन बी फायंड आवट करून ताजें आमी बिहाराक ट्रॅक केलो. बिहाराक सिवान डिस्ट्रिक्टाक ट्रॅक केलो. थंयच्यान आमी आमची टीम जावन आमची वास्को पुलिसाचे ताका आमी ट्रॅक करून ताका हाडलो. आनी सगळे अंडर इन्वेस्टिगेशन आमचो फॉलोअप करतालो आमची प्युअरली आमचे कपिल नायक आनी ताजी फूल टीम वास्कोची. आनी ताका फॉलोअप करून आमी ताका ट्रॅक करून ताका आमी आज सकाळी ताका बिहारच्यान ताका आमी हाडून फॉर्मली ताका एरेस्ट केलो. आनी फुडलें आमचें तपास काम तेजें चालू आसा. आसा आतां ना म्हापसा येयली आनी तिका विजनान येयली.